मुष्टिफंड श्री महालक्ष्मी प्रायमरी हायस्कूलचे चवथेची जी क्लास आसा तांकां सध्या थाकाय मेळिल्ली दिश्टी पडटा, कारण जी NCERTचो जो सिलेबस तांकां शिकयल्लो आनी ताच्या खातीर एक कन्फ्युजन निर्माण जाल्लें की गोंयभरान जेन्ना SCERTचो पोर्शन शिकयले गेले आनी पेपर जो सेट जातलो तो SCERTचो आसतलो, जाल्यार जे NCERTचे पोर्शन शिकिल्ले आसा चवथेचे भुरगे तांकां कन्फ्युजन निर्माण जातलें, हाजे वयल्यान वाद सुरू जाल्लो आनी ताच्या खातीर सध्या चवथेच्या भुरग्यांक जे आसा ते थाकाय मेळिल्ली आसा. कितें ती म्हळ्यार SCERTची जी NEP स्टियरिंग कमिटी आसा तांच्यांनी जे मुष्टिफंडचे चवथेची जी क्लास आसा तांकां स्वताचो पेपर त्या स्कुलाच्या टिचरींनी सेट करचो हाज्या खातीर मान्यताय दिल्ली आसा. हातूर कन्फ्युजन मातशें कमी जातलें. तुमच्या म्हायती खातीर सांगता की गोंयान NCERT शिकोवपी ही एकूच स्कूल आसा, म्हणजे NEPच्या माध्यमांतल्यान फुडल्या वर्सा सगळ्यांक NCERTचो जो पोर्शन लागू जातलो, पूण मुष्टिफंड चे चवथेच्या भुरग्यां खातीर हो आपुणूच स्वता पयलीं लावन घेतिल्लो हो NCERTचो जो पोर्शन आसा आनी ते खातीर हे कन्फ्युजन निर्माण जाल्लें आनी ताजेर सोल्युशन म्हणून SCERTचे जे SCERTची NEP स्टियरिंग कमिटी आसा तांच्यांनी एक सोल्युशन दिल्लें आसा की मुष्टिफंड स्कुलान चवथेच्या भुरग्यां खातीर स्वताचो पेपर स्वता सेट करचो म्हूण. सो हे जे NCERTचे जे पोर्शन लायल्ले ते ब्रीज कोर्स आसता टिचरींग खातीर की भुरग्यांक शिकोवपाक किंवा NCERTचे पोर्शन कशें लागू जावपाक हे ब्रीज कोर्स जो आसा तो दिन आसतना हे पोर्शन लागू केल्ले अशी एक म्हायती मेळटा. सो हाजेर म्हाका दिसता सद्या खातीर तरी सोल्युशन मेळिल्लें आसा. मुष्टिफंड स्कुलाचे चवथेच्या भुरग्यांक स्वताचो पेपर स्वता सेट करप स्कुलान हे SCERT जे NEP स्टियरिंग कमिटी आसा तांच्यांनी सांगिल्लें आसा. सो तांच्या कडल्यानूच आयकुया की कितें एक्झॅक्टली हे सोल्युशन आसा ते. रिक्वेस्ट आयिल्ली त्या स्कुलाची आनी टू परमीट देम टू सेट देयर ओन पेपर, कारण तांच्यांनी पयलींच फोर्थाक NCERTचे बुक्स लायिल्ले आसा. सो काल स्टियरिंग कमिटीन डिस्कशन जालें आनी अशें जालें तातूंत की ठरलें की तांकां तांचो पेपर सेट करपाक दिवपाचो ह्या वर्सा खातीर. आनीक अबावट आनी दीस इज अ प्रायवेट स्कूल, अनएडेड स्कूल ते आमची जी आतां गव्हर्मेंटान जे डिसिजन घेतला ते फॉर गव्हर्मेंट एंड गव्हर्मेंट एडेड स्कूल इट इज मॅन्डेटरी डेफिनेटली. आनी प्रायवेट स्कुलांनी जितले आमचे ऑनबोर्ड आयल्या जेंच्यांनी आमकां डिटेल्स शेअर केल्या तांकां आमी डेफिनेटली पेपर शेअर करतली. पण अशें कन्सर्न ज्या जाग्यार दाखयला आमकां की तांच्यांनी आमचे करिक्युलम मॅच जायना थंय आमी तांकां परमिशन म्हणजे काल ह्या स्कुलाचें जेन्ना डिस्कशन जालें तेन्ना अशें ठरलें की तांकां तांचो पेपर सेट करपाक दिवपाचो. आनी हाचेर मागीर कितें तरी एक पॉलिसी डिसिजन येतलें की हाव वी आर गोईंग टू टॅकल दीस इशू. सो जेन्ना आमी नेक्स्ट एकाडेमीक इयराक जेन्ना पेपर सेट करतली तेन्ना ताच्या पयलीं हे निर्णय इन कन्सल्टेशन विथ DE's ऑफिस, कारण तांकां रिकग्निशनाची जे सर्टिफिकेट दिता ते डिपार्टमेंट ऑफ एज्युकेशन दिता. सो तांच्या कन्सल्टेशनान हाचेर कितें तो निर्णय फुडल्या एकाडेमीक इयराक पयलीं जाता. ओके. आनी मॅडम जो ब्रीज कोर्स लागता, कारण जेन्ना SCERT टू NCERT सुद्दां शिफ्ट जाता तेन्ना ब्रीज कोर्स लागता, सो तो कसो कितें NCERTचे करिक्युलम. मॅडम सो द क्वेश्चन इज दॅट ब्रीज कोर्स. सो सगळीं स्कुलां जी आसात ती SCERTची किंवा NCERTचे करिक्युलम फॉलो करतात. फॉर दॅट मॅटर SCERT सुद्दां, गोवा SCERT सुद्दां NCERTचेच करिक्युलम फॉलो करता, एक्सेप्ट फॉर लोकल लँग्वेजीस ज्या जाग्यार SCERTन कंटेंट क्रिएट जाता, टेक्स्ट बुक आमी क्रिएट करतात. रेस्ट ऑल टेक्स्ट बुक ऑफ NCERT आर फॉलोड बाय SCERT. फक्त NCERTचें कितें म्हणणें आसा की जेन्ना आतां हळूहळू NEPच्या अंडर सगळे करिक्युलम स्विच जाता, नवे करिक्युलम येता. सो जेन्ना आमी नव्या स्टेजीक, नव्या ग्रेडीक नवे करिक्युलम लायता तेन्ना ताका एक ब्रीज कोर्स लावपाचो. अकॉर्डिंगली जेन्ना आमी थर्डाक पोरू लायले NEP आनी 6थाक लायली तेन्ना आमी दोगांकूय ब्रीज कोर्स लायलो. आतां हीच भुरगीं जेन्ना फोर्थाक वतलीं नेक्स्ट एकाडेमीक इयराक तेन्ना तांकां ब्रीज कोर्स लावपाची गरज ना, कारण सेम भुरगीं जेंच्यांनी थर्डाक नवे करिक्युलम घेतला तीच भुरगीं आतां फोर्थाक वतलीं नेक्स्ट एकाडेमीक इयराक. पण जर आमी अशें जर ठरलें की एक पॉलिसी डिसिजन आयलें की आमी सगळ्या ग्रेडींग आतां NEP लावया, जाल्यार आमकां 5थाक आनी 8थाक ब्रीज कोर्स लावचो पडटलो, कारण तांकां आमी डायरेक्टली नवे करिक्युलम लायतले. अशी ब्रीज कोर्साची हें आसा, जस्ट टू फील इन दॅट गॅप ओल्ड करिक्युलम आनी नवे करिक्युलम हाचे मदली जी चेंज इन मॅथडॉलॉजी आसा, चेंज इन पॅडागॉजी आसा ती कवर अप करपाक म्हणून हो ब्रीज कोर्स आसता. ओके. आनी मॅडम जे मॉडल क्वेश्चन पेपर येतले SCERTचे आसतले तशे मागीर NCERTचे बीन कशें कितें प्रोवायड जातले, कारण फोर्थाक जेन्ना शिफ्ट जातले. कॉमन क्वेश्चन पेपर हे स्टेट गव्हर्मेंटाचें डिसिजन आशिल्लें, SCERTचें डिसिजन आशिल्लें
आनी ते सगळ्या स्कुलांक इजी पडचे, तांचे इक्वल अंडरस्टँडींग आसचे, युनिफॉर्मिटी आसची, हाच्या खातीर आमी तांकां एक मॉडेल पेपरूय सर्क्युलेट केले. सो NCERTचे मॉडेल पेपर इज आउट ऑफ क्वेश्चन. आतां ह्या केसीन आमी पळयता की खंय तरी ते हेडमिस्ट्रेस आसा तिणें हे लायिल्लो NCERTचो 4थाक. सो तशें तुमची कितें मिटिंग्स बी आसतली हेडमास्टर हेडमिस्ट्रेस जावं जे हेड ऑफ द इन्स्टिट्यूट आसतले की जेन्ना अशें डिसिजन जाता सो तांचे तुमकां SCERTक सुद्दां खबर आसचें म्हणून, कारण तशें फुडें जावचें न्ही म्हणून. हे स्कूल जे आसा ते प्रायवेट स्कूल आसा, सो तांचो मॅनेजमेंटाचे कन्सल्टेशनान तांचे हे जाता. पूण जी जनरल पॉलिसी आसता गव्हर्मेंटाची ती आमी सगळ्यांक सर्क्युलेट करीत असतात, एज आय सेड अर्लियर. आनी इट इज मॅन्डेटरी फॉर गव्हर्मेंट अँड गव्हर्मेंट एडेड स्कूल. आतां खुबशीं प्रायवेट स्कुलां ICSE करिक्युलम फॉलो करता, CBSE करिक्युलम फॉलो करता किंवा डिफरंट लेवल ऑफ करिक्युलम फॉलो करता. सो थंय कितें एटलिस्ट फॉर प्रायमरी लेवल कशें करपाचें हाचेर एक पॉलिसी डिसिजन शुअरली येतले गव्हर्मेंटाचे. तो विशय आमी एस्केलेट केलाच. सो ताचेर फुडें डिस्कशनां जातली आनी कितें जर लिगल प्रोविजन आसा, एकाडेमीक जर इशू आसा तो सगळो सेटल करून ताचेर फुडें डिसिजन बिफोर नेक्स्ट एकाडेमीक इयर डेफिनेटली घेतले. आनी एक म्हत्वाचो मुद्दो मॅडम, अशें लक्षांत येता की थोडी जी स्कुल्स आसा ती ग्रांट्स घेता कोंकणी खातीर, पूण थंय मागीर इंग्लीश मिडियमान हें जाता शिकोवप. सो होय म्हाका दिसता काल डिस्कस जाला मिटिंगान. 1-2 रिक्वेस्ट आयल्या आमकां अश्यो, आनीक ज्या ज्या कडेन आमकां रिक्वेस्ट आयल्या थंय परत भुरग्यांचें नुकसान जावपाक नाका म्हणून अशें एक डिस्कशन जालें की तांकां ह्या वर्सा खातीर पेपर तांच्या इंग्लिशीन ते शिकयता आसता तांकां इंग्लिशीन दिवपाचो. आनी हो विशय आमी डिपार्टमेंटा कडेन सबमीट करतात फॉर फर्दर नेसेसरी तांचें कितें तातूंत प्रोसेस जो आसा एडमिनिस्ट्रेटीव प्रोसेस, तो प्रोसेसा खातीर आमी वी आर सबमिटींग दीस मॅटर टू डिपार्टमेंट ऑफ एज्युकेशन. ओके, थँक्यू. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.